सिंक होंक हे म्हळ्यार एक ओड पडलो आनी तातूंत भितर माड गेलो आनी मागीर तो माड गेलो म्हणटकीर आमी तो रिपोर्ट केलो. रिपोर्ट करून मागीर कन्सर्न डिपार्टमेंट जितली आसा न्ही पंचायती सांगलें, पंचायती कडच्यान मामूलदारा सांगलें, मामूलदारा कडच्यान डेप्युटी कलेक्टर सांगलें. पूण आज लगभग 1 वर्स जायत येता थंय खंयचोच अधिकारी अजून पावलो ना. पूण ह्या गोश्टीचेर आनी मातशें हें करपा लागून जेन्ना हांव मामूलदारा फुडें गेलो, मामूलदार म्हाका सांगता आपल्यान म्हणटा तो कन्सर्न डिपार्टमेंटाक धाडले आहा. हांव मामूलदारा कडेन क्वेश्चन करता तुगेलें कन्सर्न डिपार्टमेंट अजून पर्यंत कित्याक पावलो ना. सिमिलर क्वेश्चन जेन्ना हांव डेप्युटी कलेक्टर मेळिल्लो, डेप्युटी कलेक्टर म्हाका तेंच सांगलें ना आपल्यान फायल मूव केल्ली आसा म्हण. जाल्यार हो एक प्रश्न हांव डेप्युटी कलेक्टराक करता, फायल खंय मूव केला, कित्याक ताका अजून राय काय मेळना आनी जो फोन आसा तो वाडत वता. थंय आनी कितें डिजास्टर आनी कितें अपघात जावचे पयलीं म्हाका दिसता हाजेर ताबडतोब तुमी एक्शन घेवपाक जाय. आज आमी हो ग्रामसभेक मांडपाचे प्रयत्न केले पूण जेन्ना कांय पंच म्हणपाक लागले हो पंचायतो हें न्ही, खरें म्हळ्यार न्ही तो विशय, हो विशय गेलो कोणाचो आमचो डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो. जाल्यार आमी एक डिजास्टर मॅनेजमेंट खाती काडटात तें कित्याक लागून, फक्त नांवा लागून. तुमी एटलिस्ट येन सायटीचेर येवन पळोवपाक तर जाय आसलें कितें जालां कितें घडलां तें, तेजेर कांय ना. तुम्ही पंचायतीक कळयल्लें तेन्ना पंचायतींतल्यान रेजोल्युशन कितें केलां? हय, पंचायतीचेर ग्रामसभेर ठराव सुद्दां केला. पंचायती मंडळान एक रेजोल्युशन घेवन ते थंय धाडलें, मामूलदारा धाडलें, मामूलदारान डेप्युटी कलेक्टर धाडलें. हातूंत डिमांड कितें आसा? डिमांड म्हळ्यार ताजेर लक्ष घालपाक जाय. तो फोन वाडत वता ते कोणी कितें तो मारू मेलो. माड मेला? हय मेलो तो भितर गेल्लो तो आख्खो. पूण हाका लागून तुमकां कोण बी मेळना? ना येयला येयले पोलिसान येवन गेले पूण कांय तेमी इन्क्वायरी करूं ना, कांय तेजेर विचार करूं ना न्ही. तुका डिमांड कितें आसा? डिमांड म्हाका आनी वाडत गेला, म्हाका सगळें माड पडटले, जमीन म्हाका घर आहा थिंग बोगले. आनी तें घर गेल्यार कोण जबाबदार आहा तेजो? काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरेक पेड्या म्हणटा न्ही, गेल्ले वर्साक एक अकस्मात माड जवळ जवळ बरोच भितर गेलो आनी ती व्हडली वीज जाली. आनी वीज जातरीक आमी ताजेर ती न्यूज केलो आनी डिजास्टर डिपार्टमेंट जे आसा ताणें थंय येवन पळोवची आनी ताची स्टडी करची म्हण. पूण तरी येवन खंय गेले पूण ताचो अहवाल किंवा ते कित्याक लागून जालो आनी ताका कितें लुकसाण भरपाई दिवपाची ती आयज म्हणल्यार मेळना. जवळ जवळ वर्स तपायला आनी ताका लागून आयज हो प्रश्न जो आयिल्लो तो लोलया ग्रामसभेक आयलो. आनी तेन्ना तांणी नाराजी व्यक्त केल्या की वर्सा डिजास्टर डिपार्टमेंटाची टीम काडिल्ली उरता, तांकां हजारांनी रुपये येतात. पूण अशें खंयचें दिसना की जे डेंजरस झाडां आसा ती कट करया, जी डेंजरस झाडां रस्त्यार जी आसा ती काडया किंवा खंय प्रॉब्लम जाला तो शॉर्ट आउट करया म्हण. खरें म्हणटा जाल्यार हें जर डिपार्टमेंट तुमी काडटात तेन्ना जर ते लक्ष घालना जाल्यार ताचेर कारवाय कित्याक जायना काय म्हण लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. खरें म्हणटा जाल्यार ताचेर कारवाय जावपाक जाय. केन्ना ज्या जाग्यार डिजास्टर घडटा ती प्रत्येक कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तांणी थंय येवन चॅक करपाक जाय आनी तांची स्टडी जावपाक जाय, कारण हे प्रकार मुखार वाडपाक नजो म्हण. ताका लागून आयज लोकांनी नाराजी व्यक्त केली आनी त्याच बरोबर जी ऑथॉरिटी आसा तांणी थंय येवन भेट दिवची असोय बी डिमांड केला. 3 गोवा खातीर दृश्यांत प्रभू गांवकार, काणकोण.